आयज आख्खी पवित्र सभा खुशालकायेन भरून जेजूचे आवयचो सायबीण मांयचो आमचे सर्गीचे आवयचो आयज वाडदीस समोर उरता. ह्या सायबिणीच्या वाडदिसा सुमयार आमी खुशाल जाता कित्याक ती आमची आवय, जेजून तिका आमची आवय करून दिली. आयज तिच्या जल्माचे परबे सुमयार आमी आनी सगळ्यो आवयो खेरीत भाशेन देवाक दिनवासतात आपल्या देण्या पासत. तर तुमकां सगळ्यांक ही सायबिणीची परब हांव बेसांवांनी बोल्लोली आवडटा आनी ह्या मोंत सायबिणीच्या कोपेलांत थावन तुमचेर, तुमच्या कुटुंबांचेर, तुमच्या भुरग्यांचेर, वावर धंद्याचेर आनी खेरीत भाशेन सगळ्या आवयांचेर सायबीण मांयचे मजतीन सुभापणी देवाचो आशिर्वाद मागता. सगळ्यांक तुमकां आनीक एक फावट मोंत सायबिणीच्या कोपेलांत थावन ही सायबिणीच्या जल्माची परब आमी आवडटा. Father, any message from your side for the youngsters on the feast day? आमच्या भुरग्यांक, तरणाट्यांक हे परबे सुमयार एक उगडास करीन सो दिसता. तो म्हळ्यार तुमच्या आवयांक मान रेस्पेद दियात. तुमच्या आवयांचे व्हडपण, तुमच्या आवयांचे कश्ट दूख नियाळात. ती कितलो तुमचो मोग करतात ते नियाळात. जायते फावटी आमी चिंता आमच्या आवयांक करूंक जाय ते एक जबाबदारी म्हण. ती जबाबदारीच म्हण करिनात, ती मोगान करतात. देखून तुमच्या आवयांचो मोग नियाळटा तितलो तुमी सायबिणीचो मोग नियाळूंक पावतल्यात. तुमच्या आवयाच्या मोगान वाडटा तितलो, तुमच्या बापायच्या मोगान वाडटा तितलो, तांकां मान रेस्पेद दिता तितलो तुमी स्वर्गीचे आवय आनी देवाक मान रेस्पेद दिवंक पावतल्यात. देव बरें करूं. Thank you, Father.